Rajendra Arlekar, the governor of Kerala, has recently addressed rumors about his involvement in a political race in Goa. He clarified that he is not participating in any such race, calling these rumors baseless. गोंयकारांक आयच्यान जे नवे वर्स सुरू जाता ताज्यो भरपूर शुभेच्छा. आज हांव हांगासून केरला वता. म्हजी केरळच्या राज्यपाल म्हणून नियुक्ती जाल्ली आसा आनी केरला वता आसतना आमचे गोंयचे राज्यपाल आनी म्हजे मित्र हे केरळचे आसात मूळचे, म्हणून तांकां एक मेळपाक येवपाचें आशिल्लें. तांचे कडल्यान केरळची म्हायती ती एक घेवप आनी थंय वतलो. एकंदरीत बरें वातावरणान थंय वता अशें तांचें म्हणणें. थंयचें वातावरण गोंयच्या सारकेंच आसा. गोंयांत जशें ट्युरिजम डेव्हलप जाल्लें आसा तशें आमच्या केरळाकय ट्युरिजम भरपूर डेव्हलप जाल्लें आसा. ताका गॉड्स ओवन कंट्री अशें म्हणून एक तो टॅगलायन दिल्ली आसा. ताजो भरपूर फायदो जाल्लो आसा आनी थंय कशा पद्दतीन ट्युरिजम डेव्हलप जाला, इकॉनॉमी कशी डेव्हलप जाल्या हाजेर तांच्यांनी म्हाका भरपूर म्हायती दिली. इतलेंच तांचे कडल्यान आयकुपाक आयिल्लो हांव. सर, नवीन वर्साची सुरवात पयलो दीस आनी तुमी केरळान वयता, कितें नवीन संकल्प होच. केरळ हांव वता तशें गोंय म्हजें आसा तशें केरळय म्हजें. केरळ हो प्रदेश म्हजो आसा. इट इज अ माय प्लेस नाव. आनी म्हणटकच हांव थंय वतलो आनी थंय सरकार ज्या पद्दतीन काम करता त्या सरकारच्या पद्दतीन थंय काम करपाकच हांव तांच्या बरोबर रावन काम करप. हांव थंयसर वता तें कोणाक शिकोवपाक वता अशी म्हजी भावना केन्नाच ना. हांव राज्यपाल जरी जालो जाल्यार तांकां तुमी हें करात, तुमी तें करात, तुमी तें करा अशें सांगपाक वचना. ते जें काम करतात त्या कामाच्या भितर हांव तांकां मदत अशी म्हजी भुमिका आसता आनी म्हणून त्या पद्दतीन तांच्या बरोबर म्हजो वेव्हार आसतलो. केरळाचो आनीकय भरपूर मोठो विकास करप अशें हांव आयच्या ह्या दिसा एक संकल्प करता. हिमाचल गेले, मागीर बिहार गेले, आतां केरळ. आमचो देश केदो व्हडलो आसा तो ह्या निमित्तान म्हाका पळोवपाक मेळटा. केवळ व्हडलो आसा अशें न्ही, परंतु विविध संस्कृतीन, विविध पद्दतीन, विविध ऐतिहासीक भूमी, धार्मीक भूमी, सांस्कृतीक भूमी हें सगळें पळोवपाक मेळटा आनी ताजो म्हाका भरपूर फायदो जाला. म्हाका अनेक गोश्टी हिमाचल आसत, बिहार आसत थंयच्यान शिकपाक मेळ्ळ्यो. त्या सगळ्याचो उपयोग हांव केरळाक करतलो. आयलो न्ही गोंयांत. सर, गोंयांत राजकारण करतना तुमच्या नावाचेर मुख्यमंत्री अजून रुमर्स असले काय खरें? आतां तुमकां कळ्ळें न्ही ते रुमर्स आसल्यो म्हणून. तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी म्हजी नियुक्ती केरळाक जाली हाजे वयल्यान तुमकां कळपाक जाय आसलें. त्यामुळे हो विशय तसो कांय हाजेर आमी कांय उलोवपाची गरज ना. असली सर ऑफर तुमकां? सर, एक हिंदी में सर. सर, आणि तुम्ही मेळ्ळे आता सर, तुम्ही गोंया बद्दल गोंयाच्या सरकारच्या कामगिरी बद्दल कितें उलोवप जाला म्हणजे आता? ना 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 राज्यपाल आनी हांव आमी केरळ बद्दलच उलयला. आमी जुने मित्रय आसात आनी हांगासरले राज्यपाल तांचोय हांगासरले सगळ्या हेचेर लक्ष आसा आनी हांवें ताजेर आनी कितें कॉमेंट्स आनी करपाक जाय किंवा तांची आनी म्हजी कितें हाजेर चर्चा जाली अशें बी ना. सर, गोंयांत फाटल्या दिसांनी जॉब स्कॅमाचो इशू खूब आसतालो, तेजेर सर तुमकां कितें? ना म्हणजे कांय म्हणपाचें ना. सर, हिंदी में सर.